इश्टानो नमस्कार. इश्टानो आयचो विशय तुमचे आनी आमचे जिणेंत सामको लागींचो. आमचे दिसपट्टे जिणेंत आमच्या जेवणात सर्रास मेळपी घटकांचो अर्थात चवळी आनी हळसाणे. इश्टानो, चवळी आनी हळसाणे ही दोन वेगवेगळ्या प्रकारची कडधान्यां. एक शेंगवर्गीय वनस्पत जाल्यार दुसरी त्याच प्रकारची त्याच धर्तरेची. ह्या दोनूय पिकां विशीं म्हायती करून घेवपा खातीर आकाशवाणीच्या स्टुडिओत आसात श्री वरद सामंत, एक बहुआयामी प्रगत शेतकार. वरद, तुमकां आकाशवाणी स्टुडिओत सगळ्यान पयलीं येवकार. धन्यवाद. सगळ्यान पयलींचो प्रश्न. आयच्या युगान व्हायट कॉलर जॉब ही प्रत्येकाची आवड. तुमी शेतकार जावची इत्सा मनान बाळगिली, हाचे विशीं थोडेशें आमकां सांगात. हरशीं जेन्ना BCom जेन्ना पास आवट जालो, विशय असो नासलो की एग्रीकल्चरान येतलो, पूण आमचो वाठार जो धारबांदोडा दाबाळ हे येता तो टोटल मायनींग बेल्ट. अच्छा. त्या मायनींग बेल्टा खातीर असो विचार त्या टायमार येतालो की बाबा ट्रक घेवचे, म्हणजे त्या टायमार तो धंदो करचो. पूण जेन्ना हांव पास आवट जावपाक आनी एक वर्सान मायनींग बंद पडलें 2012. तेज्या नंतर असो विचार आयलो की आमचे कडेन जमीन आसुल्ली पूण ती पडींग आसुल्ली. त्या जमनीर करतलो कितें, आनी तेतूंतले भितरले कांय ज्ञान नासल्या कारणान कितें करतलो मोठो प्रश्न आसलो. पूण तितूंत भितर सरलो हांव. पयलीं आमी सुरवात केल्ली उसांतल्यान, बारीक प्रमाणान ऊस रोयलो. तो इल्लो मागीर वाडयत गेले उसांतल्यान. पूण म्हाका उसान तशी उमेद नासुल्ली, कित्याक हे 12 म्हयन्याचें पीक. 12 म्हयन्याचें पीक मागीर कट जातकीर पयशे येवपा 18 म्हयने, म्हणजे सुमार एक 2 वर्सां तुजी त्या तेतून गेली. तेच्या खातीर म्हटलें बारीक रोपां कित्याक घेवची न्ही आमी, की जेन्ना आमच्या खंयच्यान एक 40 किलोमिटर समज कर्नाटक आनी महाराष्ट्र बेल्ट आसा, सीमा भाग, त्या सायडीन समज भाजी जाता जाल्यार आमच्या भागांत भाजी जावपा जाय. तेच्या खातीर हांवें ह्या फिल्डान पांय दवरलो. कांयच ज्ञान नासुल्लें. सुरवात भेंड्या पासून केली. भेंडे, मागीर भेंड्या नंतर इल्लें करून गाजर केलो. गाजरा नंतर काळंगां, ते मिरसांग, अशे तरेतरेची पिकां, अळसाणे, कोबी, फ्लावर, अशे भरपूर तरेची पिकां आमी लायत गेले. आनी हे कंटिन्युअस एक 2014तल्यान जी सुरवात केली ती आज पर्यंत तरी आमी ह्या फिल्डान नवीन नवीन कितें तरी करीत आसता. घरा कडल्यान कसो कितें सपोर्ट मेळ्ळो? घरा कडल्यान विरोध जालो की सहज सपोर्ट केलो तुमकां? तसो ऊस आसतना उसाक कशें आसलें, उसाक चड खर्च नासुल्लो आनी ह्या भाजयेक तुजें लक्ष तितलेंच जाय डेली. सकाळ सांज तुज्या भाजयेचेर, म्हणजे जशें आमी एक ल्हान भुरग्याक कशें कॅर घेता एक 5-6 वर्सां पर्यंत, तशें त्या झाडांची कॅर घेवची पडटा. उसाक तशें आसना. सो मातसो असो विरोध आसुल्लो की तूं भाजी थोडीशी लायनाका अशें दोनी म्हणटाले. पूण हांवें बारीकशें जेन्ना लायलें तें पळयलें, जेन्ना भेंडे जाता, झाडां जाता, म्हणजे आनी ताका मार्केटूय आसा, जेन्ना पळयलें तेन्ना म्हाका फूल सपोर्ट केलो घरात्यांनी की तूं जाय तें कर आतां. तुमच्या मनान शेती वेवसायूच कित्याक, हेर वेवसाय कित्याक ना? जायते नगदी वेवसाय आसा, पूण शेती वेवसायूच कित्याक मन रमलें? मन रमलें म्हटल्यार जमीन आसुल्ली आमचे कडेन, पूण एक इच्छा आसली की हांव कोणाच्या हाता सकयल काम करचो ना. कितें करतलो फाल्यां जावन, पूण आपलो एक गाडो सुद्दां घालून बसत पूण तो स्वताचो जाता. कोणाच्या हाता सकयल म्हाका काम करपाची इच्छा केन्नाच नासुल्ली. हे एक जिद्दी खातीर हांवें हो वेवसायान म्हणजे शेती हेतून सरलो. तशें शेतान समज तुमी स्वता खातीर करता जाल्यार तितून कांय ना. बिझनेस ह्या करतलो. खंयच्या टायमार लोकांक कितें जाय पडटा, खंयच्या टायमार चवथीक येता कितें जाय पडटा, म्हणजे दिवाळी येता, मागीर मार्चान गरमी जाता, लोकांक खंयची फळ जाय पडटा, तशी तुमी समज प्लांटेशन केलें जाल्यार हितून भरपूर मोठें उत्पन्न आसा. तुमी म्हळें की आपणाक दुसऱ्याच्या हाता खाला काम करपाची मनान इच्छा नासली. आतां तुमच्या हाता खाला कितलें काम करता? म्हणजे सांगचें म्हटल्यार 2014-15 एक मनीस आसलो म्हाजे कडेन काम करपाक. तोच म्हाजो मार्गदर्शक त्या टायमार. म्हणजे कशें रोवप, कितें रोवप, कित्याक तो जाणटो आसलो, म्हणजे तो आज ना आमच्या मदीं, पूण ते सांगताले कशें रोवप आनी कितें ना तें. एक मनशा कडेन सुरवात केली. 2019-20 नंतर म्हाजे कडेन सद्या आतां एक 25 स्टाफ 365 डेज काम करता. म्हणजे 25 स्टाफाक आमी रोजगार दिता. तेतूंत भितरले एक सुमारे 15-16 लोक हे लोकलूच लोक आसा, लोकल कामेरी, म्हणजे तांकां काम मेळटा. आनी तशें हार्ड काम आसना, कितें लायटच काम आसता, कांयच उखलचें पडना, फक्त म्हणजे कितें भाजी तोडा नाल्यार ती रोया, इतलेंच काम आसता, व्हडलेशें कांय काम आसना. बरोबर. आयच्या विशया कडेन आमी आतां वळुया. आयचो विशय हळसाणे आनी चवळी लागवड. अळसाणो हो आमचें पारंपारीक पीक. ताका आज आमचें GI आयडेंटिफिकेशन मेळिल्लें आसा, GI टॅग मेळिल्लो आसा ह्या क्रॉपाक. अळसाणो हो म्हणजे आमच्या गोंयान जे म्हणजे आमचे खंयचे सण जाले किंवा लग्न समारंभ खंयचे कारणां जाता, त्या कारणान हो हमखास हो प्रकार आमच्या फंक्शनांनी आसता. हे पयलीं पीक कशें आसुल्लें की जेन्ना आमी भात लायताले, म्हणजे जुनाक आमी भात लागवड सुरू करताले, तेन्ना ऑक्टोबरान जेन्ना कटींग जातालें, तेच्या नंतर हे पेरताले लोक, एकदां खणप आनी तें पेरप. हें एक अशें पीक की दोवार येवपी पीक वळखलें वता अजून पर्यंत. आनी थंयच्यानी हेची सुरवात. सो आमी कितें केलें, आमी जेन्ना भात रोवपा लागले, हांवें अशेंच अळसाणे हातीन पेरून आमी रोवपा लागलेले.
आनी तेन्ना दिसपाक लागलें की हेतून जमनीची सुपीकताय वाडटा, नायट्रोजन फिक्सेशन जाता जमिनीन, जमिनी बरी भरगच तयार जाता. म्हणजे तुमी जेन्ना ऑक्टोबरान ते लायता, नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी तुमी ते हार्वेस्ट करता. शांगो हार्वेस्ट केल्यो, त्यो बारीक केल्यो आनी अळसांदो सेपरेट करून तो मार्केटाक तुमकां म्हणजे बऱ्या प्रमाणान रेट मेळटा. आनी तेच्या नंतर फुडें तुमकां जमीन रेडी जाता फेब्रुवारीन, तुमकां काळंगां बाकी खंयची पिकां घालपाक मेळटा. तेच्या खातीर आमी हे पीक ची सुरवात केल्ली. चवळी ताचे विशीं थोडें सांग. चवळी आनी हो एक प्रकार सेमच, म्हणजे जो डिमांड अळसाण्याक आसा तो चवळेक ना. अळसानो मातसो आंगान मोठो, चवळी मातशी बारीक. अळसाण्याक कलर येता तांबडो, चवळी धवीत उरता. दोगांचो हे एकच फॅमिलींतली क्रॉप. हे दोन्ही हे 3 म्हयन्याचेच पीक आनी 3 म्हयन्यान तुमी हार्वेस्ट करपाक शकता. हेज्या बद्दल आनी म्हायती सांगची जाल्यार लोक कितें करता की शेत कापतकीर ते पेरता. शेत कापता, नांगरता आनी ते पेरून दवरता, हे दोमार येता. पूण हांवें लास्ट 2 वर्सां कितें केलें, म्हणजे 2024-25 आतां ह्या वर्सा सुद्दां हांवें ताका मल्चिंग केलें आनी ड्रीप केलें. म्हणजे बेड रेस केले, 5 फूट बाय 5 फूट ड्रीप दवरली आनी मल्चिंग घातलें. आनी हांवें तेचेर मल्चिंगाचेर करुया म्हटलें, कित्याक लोक हे दवार येवपाचें पीक म्हणटा. हितून म्हणजे कितें तरी नवीन मॉडिफिकेशनांनी केलें. प्रत्येक लायनीक 2-2 फुटाचेर एक अळसाण्याचें बी तोपलें. हितून कितें जालें की म्हाका अळसाणे जे लोकांक 1 एकराक म्हणजे 1 हेक्टराक 20-25 किलो बी लागताले, ते म्हाका 4-5 किलोच बी लागले, कमी बी लागले. आनी एकच हे पुल्ल्या कारणान आनी गॅप सारके उरल्या कारणान म्हाका तेजे हमखास पीक मेळ. म्हणजे ऑन एन एवरेज ICAR सांगता की 1 ते 1.5 टन अळसाणो जावपाक शकता एंड अ गूड प्रॅक्टीस. पूण म्हाज्या प्रॅक्टिसेन म्हाका 8,000 स्क्वेअर मिटर, 1 हेक्टर सुद्दां न्ही, 2,000 स्क्वेअर मिटर कमी जागेन 2.5 टन सुमार अळसाणो मेळ्ळो. चड कश्टी नासतना हांवें मेकॅनिझम करून हे अशें म्हाजें मत आसा की हे एक इजी क्रॉप, चड लेबर लागना. तर हांवें जें केलां मल्चिंग आनी ड्रीप इरिगेशन, तेजेर समज केलें जाल्यार एक मोठ्या प्रमाणात इल्ड दिवपाक शकता हे पीक. परत तुमी उल्लेख केलो की मल्चिंग आनी ड्रीप इरिगेशन, हे जेन्ना तुमी यंत्रणा तुमच्या शेतान वापरली तेन्ना तेजो खर्च वाडना? खर्च चड वाडना, पूण तुमकां आमचें म्हणजे तुमकां प्रोडक्शन कळ्ळें न्ही. म्हणजे जे प्रोडक्शन 1 टन आसतालें म्हणजे अशें पेरतकीर ते पावले 2.5 टनाचेर, म्हणजे 100 पटीन वाडलें प्रोडक्शन. ते कशें आसता, ड्रीप म्हणटा ते एकदां घेतले की ते 5-6 वर्सां तुका काय जायना, फक्त तुमी ते काडपाचें. आनी खर्च आसा ताका एक 10 ते 20,000 रुपया खर्च एक्स्ट्रा येतलो, पूण तुमकां प्रोडक्शन 1 लाख भर तरी चड दितले, म्हणजे 80,000 तुमकां प्रॉफीट ते दितले. आनी कशें आसा ताका नडणी येना, ड्रीप करतकीर मल्चिंग करतकीर नडणी येना. आनी उदक तुमकां फक्त एक बटन मारल्या उपरांत 8 दिसांतल्यान 10 मिनटां उदक सोडलें अळसाण्याक, आनी गरज ना त्या अळसांक, कित्याक ते हरशीं दंवार येवपाचेच पीक. ताका एक 10 मिनटां उदक सोडलें की तें जालें. आनी कशें आसता अळसाणे म्हणजे 2 प्रकार जाता. ते गायांक खावपाक मेळटा, जेन्ना ते जे शांगो पानां ती गायो खाता लोक. म्हणजे लोक थोडे कितें की तूं अळसाणे कित्याक काडटाची, पानांत काड आनी बाजारान वीक, तेजे आनी पयशे येतले. ते समज तुमी मल्चिंग आनी हेजेर केल्यार तेजो चड वाडटा प्रोडक्टिविटी, आनी ती हरवर्साण दिसता ग्रीन सगळें, ते सामकें आनी चड दिसपाक लागता. तुमचो चडसो जो बिझनेस आसा, चडसो जे प्रोडक्शन आसा ते मल्चिंगचो वापर तुमी करतात? आमच्या हांगा नडणी चड गोंयांत, आनी नडणी काडप म्हणजे जेका 1 एकराक जो खर्च येतलो, म्हणजे एक नडणी काडपाक म्हाका 30-40,000 रुपया खर्च येतलो पर एकर, ती हांगा काय काडपाची गरजच ना. 10,000चे तुमी मल्चिंग वापरा, 40,000 तुमचो हांगाच वाचले. तेच्या भायर कितें जाता, मल्चिंग वापरता नडणी येना, आनी जे जिवाणू आसता, बाद जिवाणू कितें जंतू बी, ते तुका वयर पावनात, ते थंयच भितर मरता ते गरमेन. म्हणजे जेन्ना तुजी सनलायट पडटा मल्चिंगाचेर, ती सनलायट रिफ्लेक्ट जावन परती वयर वता, आनी तेच्या कारणान तुमकां भरपूर तेजो फायदो जाता. हीट एब्जॉर्ब करून घेता, आनी तुमची मॉइश्चर मेंटेन जाता जमनी, आनी तुमकां उदकाचो मेजर चड वापर जायना. कित्याक फुडें जो प्रॉब्लम येता तो उदका खातीर जातलो आमकां, कित्याक उदक कमी जायत आसा, पॉप्युलेशन वाडत आसा. आयच्या गोंयच्या शेतकारांक हेजे कडेन वळपाची गरज आसा. ड्रीप इरिगेशन फॉर एवरी क्रॉप, खंयचें क्रॉप आसा ड्रीप इरिगेशन करचेंच पडटलें. कित्याक म्हणजे आमचे स्प्रिंकलर करता, पाटान उदक सोडटा, कितें तरी उदक वेस्ट. ड्रीप केल्ल्या कारणान म्हाका उदकाची कमीच जायना. अळसाणे आनी चवळी हाजी पिकां घेत आसतना वर्साक कितलीं पिकां घेवं येता? तशी पळोवपाक गेल्यार ते पीक ड्रिपाचेर आनी हेजेर एकूच पीक घेवपाक मेळटा. यू कॅन ट्राय फॉर सेकंड टायम, पूण आयचे क्लायमेट कंडिशन तसो सपोर्ट करना, तेच्या खातीर ते क्रॉप तशें जावपाक शकना. पूण ते म्हणजे थंडेनूच क्रॉप जावप, ते थंडे टायमारच, म्हणजे ऑक्टोबरान तुमी लायले, नोव्हेंबर डिसेंबरान सुमार ताका फ्लावरींग जाता आनी शांगो लागपाक लागता. हे एक अशें क्रॉप की हे तुमी समज म्हाज्या कोतान 1 एकराक 2 टन सुद्दां दिले, आनी आयचो रेट 300 रुपया किलो आसा, म्हणजे 6 लाख रुपया तुमकां 3 म्हयन्यान दिवपी उत्पन्न आनी खंयचेंच आसचें ना. आनी तेतूंत भितर म्हाज्या कोतान लाखभर खर्च जायत.
त्याच्या वयर आनी खर्च जावपाक ना. कळ्ळें. 5 लाख हो तुमचो नेट प्रॉफीट तेतून आसपाक शकता. कळ्ळें. फक्त तुमी तेजेर सारकें ताका चड लक्ष दिवपाची गरज ना. बारीकशें तुमचें लक्ष असलें जाल्यार इट कॅन गिव अ ह्यूज प्रॉफीट. पूण हांव सांगता हे मेकॅनिझम हितून रोयिल्लें म्हणजे ड्रीप मल्चिंग करून भात कापून जालें की ट्रॅक्टर मारपाचो, रोटरी मारपाची, इल्लें शेणखत वापरपाचें, कंपोस्ट बेड करपाचें, ड्रीप लायन सोडपाची, मल्चिंग लावपाचें आनी एक्झॅक्ट 2-2 फुटाचेर एक बी तोपलें किंवा 1-1 फुटाचेर सुद्दां झिगझॅग लायले सुद्दां जाल्यार इट कॅन गिव अ ह्यूज इनकम. आमी खूब फावटी पुरुमेत फेस्ताक वता, पुरुमेताचो बाजार भरता, जंय ते भरता. तातूंत आमी हळसाण्याचे वेगवेगळ्यो सायजी पळयता. ताचे विशीं थोडेशे हळसाणे मोठे आसता, थोडे मिडियम आसता, थोडे बारीक आसता. ते म्हटल्यार आज जाला कितें म्हणजे आमनीच म्हणजे शेतकऱ्यांनीच ते बी राखून दवरले गेले ना म्हणजे मोठे बी. लोकांनी कितें केलें, लोकांक 350-400 रुपया रेट मेळपाक लागलो, लोकांनी ते पॅक केले आनी दिले. आनी ते आमी समज स्टोर करून दवरलेले सीड स्टोर, तेच्या खातीर हो प्रॉब्लम जाल्लो. आनी कांय जमनी आसा म्हणजे वेर्णा सायडीन, थंय तुमकां अळसांदो मोठोच मेळटलो. म्हणजे ती रेवट जमीन असल्या कारणान थंय तुमकां सायज बरी मोठी मेळटा. आनी तसोच तुमी सकयल सावता आनी सकयल म्हणजे आमचे धारबांदोडा गेले, तुमी काणकोण त्या सायडीन गेले, त्या सायडीन तुमकां बारीक मेळपाक लागता अळसांदो. पूण आज अशी परिस्थिती जाली की अळसांदो एक मोठी सायज भयानक कमी जाल्ली आसा, एक मिडियम सायजीचेर आयिल्लो आसा तो. म्हाज्या कोतान हेचें कारण बीच आसपाक शकता की आमी आनी बी आनी कांयशे निसर्ग तुमकां थंडी गरमी हेच्या खातीर हे प्रकार जावं शक्य आसा. अच्छा. खंयचो वेळ योग्य हाची लागवड करपाक, पेरणी करपाक हेजो योग्य म्हणजे ऑक्टोबरा नंतर तुमी केन्नाय हेजें पीक केलें जाता. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर हे 3 म्हयने ताका योग्य. हे 3 म्हयन्यांत तुमी केन्नाय समज हे रोयले अळसाण्याचे हे बी तोपले जाल्यार बऱ्या प्रमाणात तुमकां प्रोडक्शन दिवपाक शकता. अच्छा. परत गोंयांत सद्या पावस म्हणजे लांब वाडत आसता. ऑक्टोबरान भोवतेक पळयत जाल्यार जमीन ही सामकी ओलसर आसता. ओलसर जमिनीन नांगरून तातूंत पेरणी केल्यार ताका सुकी जमीन जाय ताका ना, ताका मातशी ओलसर म्हणजे चडय ओली न्ही, म्हणजे मिडियम, चड मॉइश्चर आसुली नाका. पूण ताका व्हडलोसो काय प्रॉब्लम जायना. म्हणजे चडूच समज तुमच्या जमनीन उदक उरपाक लागलें बी कुसपाक शकता. नाजाल्यार सहजासहजी त्या जमनीक असो काय प्रॉब्लम जावपाक ना. कित्याक वेर्णा सायडीन ते लोक शेत कापले म्हणटा डायरेक्ट एकदां रोटरी मारता आनी डायरेक्ट ते पेरता. आनी ते आनी कांय तेजेर केअर करिनात की डायरेक्ट मागीर ते काडपाचे शांगो इथपर्यंत घेता आनी डायरेक्ट मागीर बाजारांत पुरमेदाक एकपाक दवरता. हे जेन्ना पीक घेता तेन्ना जायत्यो गजाली आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जायो. फॉर एग्जाम्पल म्हाका समजा चवळी आनी हळसाण्याची लागवड करपाक जाय, खंयच्यो म्हत्वाच्यो गजाली आमी मतीन धरपाक जाय? अळसाणे आसूं किंवा चवळी आसूं, लायतना तेजे गॅप दवरपाक जाय सिस्टमॅटीक. म्हणजे जमीन खणटगीर, जमनी बेड रेडी करतगीर कांय तेंचे स्प्रे घेवचे पडटा. किटनाशक तांकां कीड लागपाक शकता. शांगो जेन्ना धरता म्हणजे एक अमाशेक आनी पौर्णिमेक किडींचो हे वाडटा. तुमी सदांच एक किड्यांचो स्प्रे घेवप. म्हणजे एक क्लोरोक्लोरिफॉस. म्हणजे कशें आसता, कांय ऑर्गेनीक स्प्रे आसात, ऑर्गेनीक स्प्रेन समज क्युअर जायना जाल्यार तुमकां केमिकल स्प्रे घेवचे पडटा. केमिकल स्प्रे अशें आसा की आयचे हे कशे लोक कितें म्हणटा, केमिकल मुक्त आमी जेवण जेवपाक जाय की आमच्या ताटान आसपाक जाय. म्हाजें मत आसा की केमिकल फ्री आसपाकूच जाय. आतां सद्याची आहे की रेसिड्यू फ्री, म्हणजे क्रोसीन गुळी घेता तेजो 2 दीस इफेक्ट उरता, मागीर तुमचो इफेक्ट उरना, तुमचो मागीर न्यूट्रल जाता. तशेंच रेसिड्यू फ्री काही फर्टिगेशन सिस्टम आयिल्ली आसा किंवा स्प्रेज आयिल्ले आसा ते घेवपाचे. तेतून 1-2 स्प्रे घेतले एका म्हाजेच्यान, तशें ताका चड कांय लागना. 2 स्प्रे, एक फंगीसायड एक इन्सेक्टिसायड, अशे 2 स्प्रे घेतले इंटरवल ऑफ 15 days जाल्यार म्हाका दिसना हेका कितें लागतलें. कित्याक तो नॅचरली ग्रो जाता आनी तुमचें नायट्रोजन फिक्सेशन करता. म्हणजे फुडलें पीक जेन्ना घेता ते तुमकां सामकें नायट्रोजन त्या जमनीन फिक्स जाल्लें आसता. बाकी खंयचें पीक घेतना तेजो भरघोस उत्पादन तुमकां मेळपाक शकता नेक्स्ट डे. आनी तुमची जमीनय आज ना ऑर्गेनीक खेती वळटना, ही जमीन बऱ्या प्रमाणान रेडी जाता. अच्छा. जमनीची तपासणी करपाक जाय, मातयेची तपासणी करपाक. म्हणजे खूब फावटी लोक सांगता की कसलेंय तुमी पीक घेवचे आदी ती जमिनीची माती तपासून घेयात. कशें जाता, ऑक्टोबरान नोव्हेंबरान माती तपासणी करप तशें योग्य जायना. कित्याक त्या टायमार मातशें मॉइश्चर आसता. मॉइश्चर आसतना जमीन तपास करप हें योग्य न्ही. म्हणजे खंयचें उदक खंय व्हांवन आयिल्लें आसता, खंयचें तुमकां समज न्यूट्रिशनूच घेवन त्या जाग्यार वयल्यार मागीर दाखयतना रिपोर्ट कितें दाखयता की फूल न्यूट्रिशन जमीन आसा. ते योग्य म्हाज्या कोतान फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील त्या टायमार तुमी टेस्ट करप आपल्यो जमनी. चारीच कोणशातले माती घेवप, ती सॅम्पलिंग करप आनी ICR आमचे हे मडगांव आनी ओल्ड गोवा आसा तो तुमी टेस्टिंगाक धाडप. तेन्ना तुमकां तो इज एक्चुअली इज गूड. तुमच्या जमनीन कितें कमी आसा तें आमकां कळपाक शकता. आमच्या जमनीन कितें बाबा कमी आसा तेच्या प्रमाणे तुमकां लागवड करपाक शकता. बाबा हे कमी आसा, हे आमकां सारें हेका दिवपाक जाय, हे खत दिवपाक जाय. आतां समजा तुमची ही मुलाखत आयकून समजा कोणाच्या मनान इत्सा जाली की चवळी आनी हळसाणे लागवड करपाक जाय, जाल्यार तांकां योग्य मार्गदर्शन कोण दितले? तशें योग्य मार्गदर्शन तुमकां तुमचो ZDO झोनल
झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसांतल्यान मेळपाक शकता. तशें ICARांतल्यान मेळपाक शकता. ही वरायटी आसा कावपी 3, म्हणजे आमी जी वरायटी रोयतात ती कावपी 3 हीच वरायटी आमी रोयता. काय जेन्ना नवीन काय आयिल्लें ना, ही कावपी 3 तुमकां ICAR आनी तेज्या प्रमाणे समज म्हाज्या सारके काही शेतकार आसा आधुनीक, ते आधुनीक तरेन करता, तेंचे कडच्यान तुमी तेंच्या कडच्यान काही मार्गदर्शन घेवन तेंच्या प्लॉटार विजीट दिवन तुमी हे उत्पन्न घेवपाक शकता आनी हेतून तुमी भयानक मोठ्या प्रमाणान प्रॉफिटूय करून घेवपाक शकता. कित्याक हे सामके हेजे पीक लोकांक केन्ना जाय आसता. म्हणजे आतां तुमी समज ते स्टोर कॅश क्रॉप आनी तेजो एकूच हे आसा की ते चड दीस टिकना, तेका बरड लागता, कीड लागता, म्हणजे तुमकां ते स्टोर करपाक कळपाक जाय. म्हणजे म्हाजो एक अनुभव आयिल्लो आसा स्टोर करपाक, की तुमी ते 1-1 किलोची पाकिटां करपाची साफ करून, आनी तुमचो डीप फ्रीज आसता, व्हडले आयस्क्रिमाचे फ्रीज आसता, तितून 1-2 दीस सुद्दां दवरले जाल्यार तेका कांय जायना. हो म्हाजो अनुभव. त्याच्या नंतर तुमी काडून भायर एक ड्रमान पॅक करून दवरपाक शकता, तेका कांयच जायना. म्हणजे मागीर तेजो श्रावण म्हयन्याक तेजो परतो डिमांड वाडपाक लागता. जसो तो डिसेंबर जानेवारी लग्न समारंभात तेजो डिमांड वाडटा, तसोच आतां चवथी कडेन वाडपाक लागतो. चवथी, दसरो, दिवाळी पर्यंत पडटा तेन्ना कितें अळसांदे आसना त्या टायमार, तेन्ना तो डिमांड वाडटा. तर समज आमी तो स्टोर करून दवरलेलो 300 रुपया, तो 400, 450, 500 रुपयान मेळपाक शकता. म्हणजे हे शेतकारांक शिकपाची गरज आसा की तुमी पिकोवपाची आनी मागीर तो कसो स्टोर करून दवरपाचो. हेज्या वेळान तुमचें इनकम ते 5 लाखा वयल्यान 8 लाखार पावपाक शकता. फक्त तुमी तो दवरपाक कळपाक जाय. तुम्ही सांगले की 1 किलाची पाकिटां करपाची, डीप फ्रीजान दवरपाची आनी 2 दिसां उपरांत ती काडून दवरपाची, मागीर फुडें तांकां काय जायना. तशें काय जायना. हो म्हाजो आज पर्यंतचो अनुभव. खूब सुंदर माहिती. म्हणजे ती बांदून घट्ट एअर टायट करपाची, 1-2 दीस डीप फ्रीजान दवरा आनी काडून असलोशी हेतून घालून दवरा, एअर टायट डब्यांनी दवरा, कांयच जावपाना. अशें म्हाजो प्रत्यक्ष अनुभव. ह्या दोनूय पिकांचो समजा विचार करत जाल्यार हातूंत हायब्रीडचो कितें फायदो जाता? ना, हे सद्याचे अळसांदो आसा हो आमचो लोकल अळसांदो, म्हणजे गोंयची स्पेशलिटी. तेतून अजून हायब्रीड काय लोक वचना. कित्याक अळसांदो आसता बारीक, जेन्ना तो आमी शिजयता उदकान हे घालता तेन्ना तो असलोचो बिगड सायज जाता. अजून तेतून हायब्रीड वरायटी येवना. समज हायब्रीड आयले जाल्यार तेजें उत्पन्न आनी डबल जातलें. हांव 2 टन सांगता ते 4 टन जातले. बरोबर. म्हणजे हायब्रीड अजून पर्यंत काय कोण गोंयान वापरिनात. बरोबर. आमी जेन्ना पेरणी करता, लागवड करता, तेन्ना ते बियाण्याची आमी कशी कितें निवड करप? म्हणजे बियाणे आमी जेन्ना आमी शांगो काडटा, म्हणजे जेन्ना आमी फेब्रुवारीन किंवा जानेवारी फेब्रुवारीन जेन्ना आमी हार्वेस्ट करताले, तेन्ना जे मोठे बी आसता, स्टार्टींग जे बी आयिल्ले आसता मोठे, ते काडून आमी बियांक दवरप. बरोबर. तेज्या नंतर तुमी बाकीचो सेलाक करात. ते बियांक काडून दवरतना तेका मातसो मिठाचें उदक लायता काही लोक. बियांक दवरतना मिठाचें उदक लावन स्टोर करता. म्हणजे एअर टायट हितून ते स्टोर करून दवरप. कितल्या आपल्याक फुडल्या वर्सा 20 किलो लागतले, ते पयलींच काडपाचे, एअर टायट काडपाचे, मिठा उदक गरम हेका दाखोवपाचें वतान 2 वतां, आनी एअर टायट करून ते दवरपाचे. तेका आनी कांय जायना. यू कॅन कीप इट फॉर म्हणजे 4-5 म्हयने तांकां कांयच जावपाची शक्यता ना. आमी तरी हो सद्या हांव तरी ही प्रॅक्टीस करता. ओके. तुमकां ह्या पेरणी, लागवड ह्या हातूंत दांडगो अणभव आसा आतां मेरेनचो. तुमच्या अनुभवांतल्यान म्हाका सांगात की कितें काळजी घेवपाक जाय शेतकाऱ्यान अळसाणे, चवळी जावं हेर पिकां घेतना म्हत्वाची खबरदारी कितें घेवप? महत्वाची खबरदारी म्हणजे आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्यांनी ते पीक लायतकीर त्या पिका कडेन एक कंटिन्युअस 8-10 दीस फॉलो करपाक जाय. आमचें कितें जाता गोंयान, आमी लायता आनी आमी 4 दीस त्या झाडा कडेन वचत ना, झाडा कडेन वचत ना आनी ते मागीर झाड मेलें म्हणटा. तेका म्हणजे प्रत्येक रोपां वेगळी वेगळी आसता. तेका उदक चड जावपाक जायना. म्हणजे उदक चड जाल्यार ती मरपाक शकता. उदकाचें हें पळोवपाक जाय. म्हणजे मातये भितर हात घालून तुमी चॅक करपाक जाय की बाबा एक गुळो करपाक जाय मातयेन हात घालून, आनी चॅक करपाक जाय की बाबा हातींतल्यान उदक भायर सरता काय ना. हातींतल्यान उदक भायर सरलें की तुमी चिंतपाक जाय की उदक चड जाल्लें, आमची मुळां कुसपाक शकता. अशें तुमी प्रॅक्टीस करचें पडटा. प्रत्येक प्रॅक्टीस अशीच आसता. प्रत्येक म्हणजे प्रॅक्टीस करतना फक्त तुमी झाडा कडेन लक्ष दिवपाचें. आपल्या झाडाक कीड लागलेली आसा काय ना, काय कितें जाल्लें, आपलो ग्रोथ कसो आसा, हेजेर तुमकां म्हायती मेळत वता. म्हणजे तुमी फक्त तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. इल्ली तुमकां आजकाल मोबायल फुडें पावल्ले आसा, नवीन नवीन एप आयिल्ले आसा, तुमकां ते दाखयता, फोटो मारल्या पुरो, खंयचे वखद जाय ते तुमकां सांगपाक शकता. इतल्या मुखार हे आतां फुडें फुडें तर हेज्या मुखार वतली टॅक्नॉलॉजी. रायट. सो एकंदरीत तुमी कितलींच वर्सां ह्या वेवसायान आसा, शेती वेवसायान, सरकारा कडल्यान तुमकां कशी कितें मदत मेळटा? सरकारा कडच्यान बरीच मदत मेळटा. म्हणजे ज्यो आमच्यो भाजयो, अळसाणे, म्हणजे एक सरकारा कडेन हें आसा की अळसाण्याकय प्रत्येक आतां भाजयेक नाल्ल आसूं, काजू आसूं, सुपारेक एक एश्युअर प्रायज आसा. तसो एक एश्युअर प्रायज ह्या अळसाण्याकय मेळचो, की हे गोर गरीब लोक लायता हे पीक. म्हणजे भात कापतकीर भाताक काय तसो फायदो ना, लोक फक्त जेवणा खातीर भात लायता. तेच्या नंतर हे अळसाण्यान ताका 4 पयशे करपाक मेळटा. तेच्या खातीर एक गव्हर्मेंटान 400 रुपया तरी ताका एश्युअर प्रायज दिवचो ह्या अळसाण्याक. कित्याक हे फुडें उरपाक जाय हे पीक आमच्या गोंयांत. नाल्यार
काही म्हणजे समज आज लोक शेता कडेन वळपाचे कमी जाल्ले आसा, वळटले. कित्याक म्हाजें मत आसा की 2030 नंतर एग्रीकल्चरा शिवाय आज अ प्रॉफिटेबल बिझनेस पर्याय खंयचोच ना. एआय टॅक्नॉलॉजी येतल्यो, लोकांची कामां कमी जातली. त्याच्या खातीर सरकारा कडेन मागणी आसा की ह्या अळसाण्याकय तुमी दवरचे पडटले, एका एक एश्योर प्रायज दिवचो पडटलो, जाल्यारूच फुडें हे नवीन युवा पिढी ह्या भितर सरपाक पळयतली. वरद बाबान खरेंच खूप सुंदर म्हायती दिताना एक गजाल तेणी प्राकर्शान सांगल्यात, ती म्हणटा की हळसण्यांक एश्योर्ड प्रायस दिवचे सरकारान. खूप सुंदर. आनी हे समजा दिले जाल्यार डेफिनेटली हाजे प्रोडक्शन आनीकूय वाडटलें. सो वरद सामंत, मुद्दाम तुमी आमच्या स्टुडियोन आयल्यात आनी हळसाणे आनी चवळी लागवड हाचे विशीं म्हायती दिल्यात. आकाशवाणीच्या वतीन तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. धन्यवाद. धन्यवाद.